बापान आमचे दोया केली मेल्ल्या जेजू शेवट केलो ताच्या वरवे आमकां ताणें नवो देवीक जल्म दिलो जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वैभव महिमा सासना जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वैभव महिमा सासना. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, आमी पास्कांच्या काळांत आसा आनी आयज आमी पास्कांचो सवो आयतार पाळटा. ह्या कुशालकायेच्या काळांत जेन्ना आमी आसां तेन्ना आमकां जायत्या प्रस्नांक लागून आमकां खरीत भशेन आमचेर भिरांत येता आनी अदीक करून आमचें जिवीत उचांबळ जाता. ह्या वेळार देव आमचो मोग करता हें आमकां तावें जावंक जाय. आमकां खरीत भशेन आमकां ह्या देवान आमचो मोग केला हें आमकां मनान धरून आमकां कुशालकाय भोगूंक जाय. आनी ह्याच पासत भाग्योन जो हांव म्हणटा की देवान आमचो इतलो मोग केलो की आमच्या मोगा खातीर ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर ओंपून दिलो. हो जेजू आयच्या दिसा आमकां म्हणटा, तुमी तर म्हजो मोग करतात जाल्यार तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात. देवाचो मोग आमी न्हय फकत उतरांनी आमी दाखोवंक पूण करण्या वरवीं तो आमी पाळूंक आयच्या दिसा देव आमकां आपयता. तर देवान आमचो मोग केला जाल्यार आमी भिरांतीन आनी उचांबळायेन जिवोवचें न्हय, पूण देव आमचो सदांच मोग करता, तो आमकां सांबाळटा राखता म्हूण आमी खुशाल जावचें. आनी ह्याच खुशालकायेन आमी एकामेकाच्या मोगान जिवचें आनी एकामेका सवें आमी हुस्को धरचो. तर हेंच मनान धरून हे मिसाचे भेटेन आमी आतां वांटो घेवया. आनी ही मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळादीक जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं देवाची काकलुतीक उलो करून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बुडोपराध. ह्या बसत भाग्योन सदांच आंतवार मरये सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Sobiak akut kor, sobiak akut kor, Christak akut kor, Christak akut kor, sobiak akut kor, sobiak akut kor. देवाच्या सगल्या देण्या खातीर आनी ताच्या मोगा खातीर ताका आमी दिनवासून ताची तुस्त करून आमी म्हणुया. महिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया, सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत
आमी तुका वाखाणटाव. सुमया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुमया देवा, देवाचे शेडे, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. थोडोसो वेळ ओगी रावन आमची खासगी मागणी आमी देवाक मुखार हाडुया. हे मिसाचे भेटेन आमकां जाय तें देवा लागीं मागुया. आनी खेरीत भाशेन कोरोना व्हायरस ह्या पिडेकाल जायतीं आमची भावा भयणां कश्टवतात, तांचो आमी उगडास करून खेरीत भाशेन तांचे पासत मागुया. देवान तांकां हे पिडेंतली निवारूंक आनी तांकां बरीं करूंक आमी मागतना आमकांय हे पिडेंत आमी पडना जावंक आमकां खेरीत कृपा हे मिसाचे भेटेन आमी मागुया. स्वर्गीच्या बापा, पुनर्जीवन जाल्लो तुजो पूत सगळोच पवित्र आत्म्यान भरलो आनी मोहिमेवंत जालो. आमकांय ताणें हो आपलो पवित्र आत्मो भासायला. आमच्या सांगाता तो आसतलो आनी आमचे भितर तो जियेतलो म्हूण जेजून आमकां खात्री दिल्या. तर ह्या स्वताच्या आत्म्यांक पाठय आनी ताच्या आदारान जेजूचो मोग करूंक आनी ताच्यो आज्ञा विस्वाशीपणान सांबाळूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दुर्म दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. फिलीप सामारियाच्या एका शारांत गेलो आनी तांचे मदें ताणें क्रिस्ताक पुरगूट केलो. तांच्या विजमिताची खबर आयकून वो आपणे काशातीं पळयलीं देखून फिलीप पुरगुट्टालो तो संदेश पुरजेन एका मनान मानून घेतलो. देंवचार बसलेल्या जायत्या जाणांतले मेळ्यात्मे बोब मारून भायर सरतले आनी पुस्कोळ आर जाल्लीं आनीक तोंडी बरीं जातालीं. हाका लागून त्या शारांत व्हड कुशालकाय वसताली. सामार्याच्या लोकांन देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जेरुसलेमांत आसलेल्या धर्मदुतांनी आयकलें आनी पेद्रूक आनीक जुवांवांक तांचे शीं धाडलें. थंय पावल्या उपरांत भावार्थांचेर पवित्र आत्मो दिवंक तांणी मागणें केलें, कारण तांचे मदल्या एकल्याचेर पर्यान पवित्र आत्मो आजून दिवंक नासलो. तांकां फकत सोमया जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान दिल्लें. तेन्ना पेद्रून आनी जुवावान तांचेर हात दवरले आनीक तांणी पवित्र आत्मो घेतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडोपकार. आमचो जबाब जावं दी. प्रितुमे वेल्या समेस्त मनशांनू आनंदान देवाक ताळयो पेटात. म्हणुया, प्रितुमे वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. प्रितुमे वेल्या समेस्त मनशांनू आनंदान देवाक ताळयो पेटात. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजयात. देवाक सांगात, कितलीं विचित्र तुजी कर्तुत्वां. आमचो जबाब, प्रितुमे वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. सगळी पृथ्वी तुजे मुखार साश्टांगी पडटा. तुका गायनां गायता, तुज्या मनाक गितां घडटा. येयात आनीक देवाचीं कर्तुत्वां पळयात.
मनशां मदीं घडिल्लीं विस्मितां आमकां तोटाक करता तसलीं. आमचो जबाब: तुम्ही वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. दर्याची ताणें केली सुकी बाट आनी न्हंय उतरून सुक्या पावलांनी ती पोलतोडी पावली. हे पासत ताचेरूच आसूं आमचो संतोश. आपले पुदवेन तो सदांकाल राजवट चलयता. आमचो जबाब: तुम्ही वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. देवाची भक्ती करतले न्हू सगळीं तुमी येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें केली ती विस्मितां म्हज्या मोगाची देवान बेपरवा करूंक ना. आपलो मायेमोग म्हजे वेलो पयस काडूंक ना. ताचें नांव व्हड जावं. जबाब: तुम्ही वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. भाग्योन पेद्रूचे पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, ख्रिस्त सोमी म्हूण तुमच्या काळजांनी ताची भोक्ती करात आनी तुमी बाळगितात त्या बोरवाशाचें कारण मागतल्याक जबाब दिवंक सदांच तयार रावात. पूण तो जबाब दियात दुलोबायेन आनी आदर मानान आनी नितळ अंतस्करणान. हे भाशेन क्रिस्ता सोवें तुमचें जिवीत बरें जावनूय जी कोण तुमच्यो चाडयो करतात आपली सगलीं बोगलांटां म्हूण समजून ती लोजेक सांपडटलीं. आनी जर ही देवाची खुशी वायट करून सोंसचे परस बरें करून कोश्ट दोग भोगल्यार ओदीक बरें. कित्याक म्हणल्यार जेजू क्रिस्त सारको निरोपराधी आसलो तरी आसतना आमकां देवा सुरशी पावोवंक तो एकेच पावटी पातकाक लागून मेलो. पातकां खातीर मेलो. मनशा सैमा परमोणे ताचो जीव काडलो पूण आत्म्यान परमोणे ताका नवो जीव मेळ्ळो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy. Jesu munta, कोण मोसो मोकोडता जाल्यार मोशे उतर सांबाळटलो आनी मोसो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे येतोल्या. Sorvesporak soy, sorvesporak soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवें आसू. जुआवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमी मोसो मोग करतात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारुती दितलो आनी तो तुमचें सोबें सदांकाळ आसतलो. तोच तो स्वताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना आनी ताका वळखयना. पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगाती रावतलो आनी तुमचे भितर आसतलो. हांव तुमकां अनाथ कशें सांडचो ना पूण तुमचेशी येतलो.
आनीक थोडोच वेळ आसा आनी संवसार म्हाका आनीक देखचो ना. पूण तुमी म्हाका देखतल्यात कित्याक हांव जिवो आसां आनी तुमी जिवे आसतल्यात. हांव म्हज्या बापा सोबे आसां आनी तुमी म्हजे सोबे आसात आनी हांव तुमचे सोबे आसां म्हूण त्या दिसा तुमकां कळटलें. म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो आनी हांव ताचो मोग करतलों आनी ताका म्हजी ओळख दितलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाnie. वकाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या बाबा बुडांदो, आयज ह्या कुशालकायेच्या पासकांच्या काळाचो 6वो आयतार आनी ह्या आयताराच्या सेवाधर्मांत शुभ वर्तमानांत सुरू जातांच आमकां ही जेजूची उतरां मेळ्ळ्यांत. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हज्यो आज्ञा सांबाळटलो आनीक हांव म्हज्या बापा कडेन मागतलों आनी तुमकां एक शारोती दितलो. जाल्यार ह्याच शुभ वर्तमानाच्या शेवटाक आमी हींच उतरां दुसरे भाशेन जेजून घालोलीं आयकतात. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हज्यो आज्ञा सांबाळटलो तो म्हजो मोग करता आनीक म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, हांवूय ताचो मोग करतलों आनीक म्हजी ओळख ताका हांव दितलों. आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांतलीं उतरां घेवन बाबा बुडांदो हो ल्हानसो नियाळ आमी करुया. पयलीं आमची नदर मोग ह्या उतराचेर घालुया. आमकां भाग्योन जुआंव उगडास करता आपले चिटींत. म्हणटा हांव सांगता तो मोग आमी देवाचो केला तो न्हय पूण देवान आमचो केला तो. आनी आयच्या सुरवातेच्या उतरांक जरी तर आमी कान दिलोलो जाल्यार थंयसर आमी आयकल्लें, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. बाबा बुडांदो, देवाचो मोग कसलो काय? मनशा सारकेलो. देवाचो मोग वो देवाच्या मोगाक किरीत गूण आसात जे घडये मनशाच्या मोगाक आसनात. मनीस देवाचो मोग करता तातूंत वो एक मनीस दुसऱ्या मनशाचो मोग करता तातूंत हे देवाच्या मोगा सारकेले गूण आमी जायते फावटी पळयनात. कित्याक देवाचो मोग सदांच सगळे परिस्थितींनी आमी बरीं जावं वायट जावं देव सदांच मोग. देवाचो मोग आतां उणें मागीर चड, परतून उणें परतून चड अशें ना. देवाचो मोग सदांच तितलोच उपोट मेजूंक जायना तितलो. त्या भायर देवाचो मोग चुकतल्या मनशाक बोगसोणें दितलो मोग. आनी शिकी देवाचो मोग मनीस आसा तसो मानून घेतलो मोग. हें आमी केरीतपणी जेजूचे वागणुकेंतल्यान पवित्र पुस्तकांत लांबायेन पळयता. आमचोय मोग देवा सोबें पेल्या सोबें असलोच करूंक आमी वावरुया. ह्या नियाळांत आमची नदर आज्ञा माय कमांडमेंट्स हाचेर आमी लावुया. सगळ्यो आज्ञा एक आज्ञेंतल्यान आटापूंक जाता जी जेजून दिली.
एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें तुमचो केला. मोगाड बाबा बुडांदू, जेजून दिलोली आज्ञा मोगाची, पूण हे मोगाचे ह्या आज्ञेंत आनीकूय जायते आमी पळयता. जेजून दिलोली आज्ञा सेवेची. मोग आसा थंय सेवा आसा. जेजून दिलोली आज्ञा साक्रिफिसांची, त्यागांची. मोग आसा थंय आपणाक ना म्हणप आसा, दुसऱ्या पासत जियेवप आसा. आनी जेजूची आज्ञा स्वताची, फटींग पडना, स्वताची. आनी ह्या पासत बाबा बुडांदू आमकां किरीतपणी ह्या समयार जेन्ना आमी चड भायर वचोना, आमच्या वावराक देखून आमी घडये भायर सरूंक ना, थोडीं घडये सल्ल्यांत जायत, पूण अदीक चड जाणां आपल्या घरांतूच आसात. आपल्या घरच्यां बराबर हे गेल्ले दीस म्हयने सारल्यात आनी आमी नोकडो केन्ना पासून सारतले हांव तें हे भाशेन किरीत भाशेन ही दिलोली आज्ञा एकामेकाची सेवा करून, त्याग करून आनी स्वतान जिवन आमच्या कुटुंबांतूच आमकां किरीत एक सोयेक कसो जेजूची आज्ञा आमी वेव्हारांत घालूंक. टू लिव अप बाय द कमांडमेंट गिवन बाय जीसस. आनी निमणे सुवातेर आमची नदर जेजू भासायता आनीक भासावणे उपरांत पाटयला त्या पवित्र आत्म्यांचेर. हांव तुमकां एक शारोती दितलो. आमी आयज 6व्या आयताराक पावल्या. फुडल्या आयताराक आमी जेजूच्या स्वर्गा प्रवेशाची परब करतले आनी त्या उपरांतल्या आयताराक पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब करतले. पवित्र आत्मो जेजून भासायलो आनी त्या उपरांत पाटयलो. पवित्र आत्म्याची खबर आमी करता तेन्ना आमी देणी पवित्र आत्म्याची आनी फळां पवित्र आत्म्याची खबर करता. पवित्र आत्म्याची देणी, द गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरीट आमकां सगळ्यांक गुणेस्त करतात. आनी पवित्र आत्म्याची फळां आमचे उद्देशी एके भाशेन उत्पन्न करूंक आमकां आपयतात. बाबा बुडांदू, देवान आमकां सगळ्यांक पवित्र आत्म्याची देणी दिलोली आसात. आमच्या बावतिस्माच्या दिसाक पवित्र आत्मो आमकां दिलो. आमच्या क्रिस्माच्या दिसाक ह्या पवित्र आत्म्याची जागृताय आमकां मेळ्ळी. आनी हे जागृताये वरवीं आमी जेजूची गोवाय जावची. आमी ही पवित्र आत्म्याची फळां उत्पन्न करची ही आज्ञा आमकां दिली. वचून जेजूक गोवाय जावंक ह्या बऱ्या कोरण्या उद्देशी. आयज हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता तेन्ना किरीतपणी देवान आमचो मोग केला तसोच आमी देवाचो आमी पेल्याचो करूंक कृपा मागुया. आमकां दिल्या ती आज्ञा प्रमाणे जिवंक, जे आज्ञेंत स्वत आसा, साक्रिफीस वो त्याग आसात, सेवा आसा, हातूंतल्यान ही आज्ञा जिवंक आमी वावरुया. तसोच पवित्र आत्मो आमकां जोण एकल्याक मागून जेजूचे दिरादीक गोवाय जावंक कृपा मागुया. अशें आसा. सगळीं आमी भावार्थ उच्चारून म्हणुया. सत मानतान देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोजगाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सबलो, आंकवार मरितान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो,
स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. देवान आमचो मोग केला आनी हो मोग आपल्या पुता वरवीं ताणें आमकां दाखोळ केला. हो ताचो पूत आपल्या मोगान रावून आमी एकामेकाचो मोग करूंक आपयता. हो एकामेका सवें आमी हो देवाचो मोग आमी वांटूंक ताचीच कृपा ह्या वेळार आमच्या मागण्या वरवीं, आमच्या आवड्या वरवीं आमी बापाक उबारुया. पयले सुवातेर पाप साहेब, बिस्म साहेब आनी सगळे यादनीक आनी मोटवाशी भाव भयण देवान तांचो मोग केला आनी मोगानूच तांकां विचून काडल्यात. आपलें जिवीत जियेतना हो देवाचो मोग ल्हान ल्हान कोरन्या वरवीं आपले परजेक ताणें दिवंक तांचे पासत मागुया. सरकारी वडिलां खातीर मागुया. ह्या दिसांनी जायते ते वावर करतात. अदीक करून थाराव घेवंक तांकां जायतें सोंपेपण मेळना. जायत्यांचें आयकचें पडटा. ह्या वेळार ते थीर रावंक आनी परजे खातीर आनी परजेच्या बरेपणा खातीर ताणें फावो तसले आनी बरे ते थाराव घेवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. आयज आमची फिरगोसकारां जावं कांसावले तशींच आरोसी हे ओत्मीक जेवणान ती वांटो घेतात. कुडीन तांकां ह्या वेळार हाजीर जावंक जायना आनी ह्या पासत जायते पावटी निराशीपण येता. ह्या वेळार ताणें ओळखून घेवं की देवान तांचो मोग केला आनी देव तांचो मोग करीत आसा आनी ह्याच खातीर आयच्या दिसा देवान तांकां मोगान भरूंक आनी एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान ती जिवंक आमी आमच्या फिरगोसकारां खातीर मागुया. कोरोना व्हायरस ही पिडेकाल जायतीं बोली पडून मरून गेल्यान तांकां सासणाचें सूख मागतना जायतीं आमची भाव भयणां कश्टवतात. तांकां खेरीत बेगीनूच देवाची पेकोवणी मेळूंक आनी ती बरी जावंक आनी सगल्यांक आमकां सगल्या ह्या वायटांतली देवानूच निवारूंक आमी मागुया. थोडोसो वेळ ओगीच रावून आमची खासगी मागणी आमी देवाक उबारुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बो मोगाळ बापा, तुज्या पुता वरवीं तुवें आमचो मोग केलाय आनी ह्या पुताचो मोग करूंक तुज्या आज्ञा पाळूंक तूं आमकां आपयताय. ह्या वेळार आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यान तूं आमचो मोग करताय म्हूण आमी मानून घेता. पूण एकामेकाचो मोग करूंक आमकां अवघडाय येतात तेन्ना तूंच आमकां तुजे कृपेन भर आनी एकामेकाच्या मोगान आमी जिवन तुजो मोग करूंक आमकां तुजी कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Dewa utor ami getla, taka ami sabab dilaš, sabab saudi živitaco, mogan kele betonico, bapa tuše utor manta,
मोगान तुका शिवेत रोपता बापा तुझे उदोर मानता मोगान तुका शिवेत रोपता. म्हज्या भावा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. कोनवाळ्या बापा, आमच्या पातकांक लागून निरोपराधी पूत तुजो आमा अपराध्यां पासत कुर्सार मेलो, पूण आमकां आपल्या आत्म्यान भरून तुज्या गोपान व्हरूंक तो आपुणूच पवित्र आत्म्यान भरोन पुनर्जीवन जालो. ताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण संभ्रमून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. तें तूं स्विकार कर आनी ताचे वरवीं पातकांतली आमकां सुटोवन तुजेशी ओडून व्हर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग सोंपलो. इबाडलोलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सोर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगोटुया. Jesu melo, Jesu żywot zala, Jesu nowiane dolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आखे प्रितुमींचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती बेगीन दवरून दिता आनी सूर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजून आपल्या शिसांक मागणें शिकयलें, तेंच मागणें आमी बावार्थान म्हणुया आनी बापाक उलो करून आमी एकामेकाच्या मोगान जिवंक आमकां कृपा मागून घेवया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकुतको. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकुतको. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां.
हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तोरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. सर्व पदवेदारा आनी काकुटचारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोनवाडायेन आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणांकाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बोड सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरशेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूचो आमी खरो मोग करूंक जाल्यार ताच्यो आज्ञा आमी पाळटल्या आनी तेन्ना तूंय आमचो मोग करतलोय आनी आपुणूच मोगान आपली ओळख आमकां दितलो म्हूण जेजून आमकां स्पश्ट सांगलां. तर ताच्यो आज्ञा मोगान पाळूंक आनी अशें ताच्यो भासावण्यो जोडून घेवंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमची काळजां भर म्हूण आमी बोरवशान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesu kapcie moden dorun, ekamekak pritina diun, soliami portun gara, dacia mogak moczancie kuk, Jesu colo mogarostiar, mogarosto amidoria, Peleața cri Jesun chele, Peleața cri amicoria, Peleața cri Jesun chele, Peleața cri amicoria.